आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोवे आसूं. संध्याकाळाचो 17वो आयतार 28 जुलय 2024. रायाच्या दुसरे पुस्तकांतले वाचप. एक पावटी बालशालिशांतावन कोण एकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळाचो उंडो, जेवाच्यो 20 बकऱ्यो आनी गोवांचो 9 कणसो दिवन धाडलो. एलिशान आपल्या सेवकाक आज्ञा दिली, हे लोकांक खावंक दी. ताच्या सेवकान जाप दिली, 100 मनशांक हांव ते कशें वांटून दिवं. पूण एलिशान ताका म्हळें, तूं ते लोकांक खावंक दी, कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पर. ती खातली आनी सडीत उरतले. ताणें लोकांक वाडले. ताणें केलें आनी सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे सडीत उरले. देवाचे उतर. देवाचो व्हड उपकार. श्लोक. तुजो हात उसवून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. तुजो हात उसवून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. तुजो हात उसवून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. सर्वेस्पराक तुवें रचलाय ते सगळे, तुजी स्तुती गातले. तुजी भक्त तुका दिन वाजतले. तुजी रासवडकायेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते वाडतले. तुजो हात उसवून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. सरसनाचे दोळे तुजेर आसात आनी तूं वेळा वेळार तांचो ग्रास दिताय. तुजो हात तूं दरपणी उसोवन धरताय आनी सगळ्या रसनाक दादोशी करताय. तुजो हात उसोवन सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो नीतिवान. सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतेल्या समेस्तांक वै खऱ्या मनान उलो मारतेल्या. सर्वेस्पर लागीं आसा. तुजो हात उसवून सर्वेस्परा, तूं आमकां दादोशी करताय. सांत पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, त्या पासून सुम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हेम परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावोसल्ली जावं. सदांच लान्वीक, बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचे सोडूने तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत. एकामेका थंय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकट एकच कूड जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच देव. तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप. सकटां प्रास तो व्हरतो. तो सर्व मुखांत वावुरता आनी सुमेस्त थंय जियेता.
देवाचे उतर. देवाचो व्हड उपकार. शुभ वर्तमान. भाग्यवंत जुआंव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणूनय नांव आसलें. व्हड एक लोकाजमो ताच्या फाटल्यान वेतालो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं आसर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाता थंय बसलो. सुदैवांची पास्क परब लागीं पावलली. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकाजमो आपणा सरशी येतालो तें पळयवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावशाक उंडे आमी खंय थावन मोलाक हाडचें. फिलिपाक पारखुचे खातीर ताणें अशें म्हणलें. आपूण कितें करतलो असलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले म्हळ्यारय 200 देनारांचे उंडे पावशे नात. तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमांव पेद्रूस भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीसच सुमार 5000 आसले. तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायते आसले. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादूची जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जातच 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरली. जेजून केल्लें हें आसर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसारी येवचो आसा तो प्रवादी होच जायजय, हातूंत दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजूक कळलेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ताक. देव बरो दीस दिवं तुमकां. देवाचे आशिर्वाद.